Shravan special Amate गोड रेसिपी. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गोवन स्पाइस हाऊस. आयज आमी करूया आमाड्यांचे सासव. 14 आमाडे बरे धुवन वयली साली काढून घेतल्या. अर्धो चमचो मीठ घालून घेवया. अर्धे कप गोड घालून घेवया. बरे मिक्स करून मॅरिनेट जावपाक सायडीक दवरया. मिक्सर ग्राइंडर जारान 7 सुक्यो मिरसांगो घालून घेवया. 4 कश्मीरी चिलीज घालून घेवया. अर्धो चमचो सुकी कोथमीर घालून घेवया. एक धाकट्या नाल्लाची सोय घालया. अर्धो चमचो हळद घालून घेवया. थोडे उदक घालून जाळशे वाटून घेवया. आमाड्याची आंबट तीख आणि गोड रेसिपी मुद्दाम ट्राय करात आणि आवडली जाल्यार तुमच्या फ्रेंड्स आणि फॅमिली वांगडा शेअर करात. एका कायलीन 3 चमचे तेल गरम करून घेवया. तसेच माझ्या चॅनलाक लाईक, शेअर, सबस्क्राईब आणि बेल आयकन प्रेस करपाक विसरू नकात. अर्धो चमचो हिंग घालून घेवया. 1 चमचो सासवा घालून घेवया. थोडी करपिलाची पानं घालून घेवया. फोडणेन मॅरिनेट केल्ले आमाडे घालून लो ते मिडियम फ्लेमीर गोड मेल्ट जायसर परतून घेवया. डिटेल रेसिपी विथ इन्ग्रेडियंट डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केल्या. रेसिपी फेसबुकार पळयता जाल्यार पेजीक फॉलो करपाक विसरू नकात. आमगेर आमाड्यांचे सासव चवथीच्या तिसरे दिसा करतात. तुम्ही ही रेसिपी कशें करता ही कमेंट करून म्हाका सांगात. अशा तरेन गोड मेल्ट जायसर परतून घेयात. सोयेचें वाटण घालून घेवया. कितले दाट पातळ जाय हेचो अंदाज घेवन उदक घालून घेयात. लो ते मिडियम फ्लेमीर थोडे वगत परतून घेवया. आमाड्यांचे सासव तसेच गोठांचे सासव खावपाक खूब रुचीक लागता. हांवें केल्ल्या गोठांचे सासवाचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केल्या. मुद्दाम चॅक करा आणि गोठांच्या सिजनाक ट्राय करून पळयात. धाकणें धांपून मिडियम टू हाय फ्लेमीर ग्रेव्ही दाट जायसर शिजोवन घेवया. मिरसांगो घालून केल्लो आमाड्यांचो रोस, आमाड्यांचे सार तसेच आमाड्यांचे गोड आणि तिखट लोणचें खावपाक खूब रुचीक लागता. तुमकां आमाड्यांची आनीक रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट करून म्हाका सांगात. ग्रेव्ही बरी दाट जाल्ली आसा. चवीनुसार मीठ घालून घेवया. थोडे वगत लो फ्लेमीर परतून घेवया. आमाड्यांचे सासव पुरये वांगडा खावपाक खूब रुचीक लागता. बेगीन मेवळ्या आनी एक रुचीक रेसिपी घेवन देव बरें करूं. मोग आसूं दी.